मानता तशेंच उलोय दावो दीस बावाटाची परगटणी हांव परगट करता की हांव ह्यो जोण्याक पुराय करता देवान म्हज्या जिविता खातीर तयार केल्ल्यो आसात कित्याक हांवें ताचेर म्हजो विस्वास दवरला चितिनासतना म्हजी सपनां इतले बेगीन बेगीन घडून येतात आतां म्हाका संकश्टाक फुडो करूंक रिणांतले भायर सरूंक वो सारक्या मनशाक मेळपाक वर्सां लागनात ह्या वेळार विस्वास आनी बावाट्टा उदेशी देवान म्हाका जैतिवन केला ही म्हजी परगटणी देवीक भलायकेची उचारणी म्हज्या जिवितांत दुयेंस पिडारोग दुबलेपणाक सुवात ना हांव केन्नाच दुयेन पडूंक शकना मासांतल्यान जल्मल्लो न्हय पूण देवा कडल्यान जल्मल्लो ब्रश जाल्ल्या सगल्यांक हांव हारायता कारण हांव अविनाशी बियेंतल्यान जल्मलो देवाच्या उतरान जो म्हजे भितर सदाकाल जियेता आनी रावता आमेन हांव जे उचात्ता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान बोल्ला हांव गिरेस्त जावन आसा हांव बोलिश्ट आसा हांव देवाचे कृपेन माखलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे अपुर्बायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्लें जाय तेच हांव उलयता उचात्ता हांव एक भोव मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाल जमनी रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव बावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता तें फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगळेच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयता हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारके शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयता हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उचात्ता हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयता हांव म्हज्या पुलमावांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचात्ता हांव म्हज्या किडण्यांक लिव्हरांक आनी पॅनक्रियाज आपलो वाव सारको कोत्ता म्हूण उचात्ता म्हज्या दर एका रक्ताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात म्हजे हात आनी पांये घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात चुलचुलीत रसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन बोल्ल्या म्हजे रोलेर केस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां म्हजे दात दातांची हाडां गम्स सारके घोट आनी निरोगी आसात रक्ताचे शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रक्तातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके करतात म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे करतात तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता हांव अधिकार घेता सगळ्या परिस्थितीचेर सगळ्या पातकाचे अधिकार जेवणाचेर विज्ञानाचेर पत्रकारांचेर आळसायेचेर गजालींचेर सुस्तीचेर चोड नितळल्या आत्म्याचेर लेथर्जी कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पालन क्रिस्ताक जसो जेजू ख्रिस्त तसोच हांव हांव सगळ्यो वायट सवयो घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स इस्पा भायर खायत रावप तांत्रीक माध्यम आळसाय करप खोबऱ्यो करप निदोनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनीक सोडूंक जायना तसल्या अणडवण्याक सगळ्या भासांच्या लालचायेच्या गुलामांचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन जसो जेजू तसो हांव जे सगळे कितें देवान रचला ते जिवीत आनीक म्हाका बरें केलां ताका लागून जेवणाचो दुल्ल्याचो जनवरांचो आदी एलर्जीकाक म्हजेर वयर अधिकार ना देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळी सत्या अधिकार दिला भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वाव सारको कोत्तात आनी दादल्याचे बी सारके उत्पन्न आनी जमा जाता भुरग्याक जल्माक हाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तात्यांचे पेशे जमा करतात बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता
दर एक मजा कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला आनी सगले तरेचो रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडींत हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल पोत्तून पोत्तून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनीक सारकें रावपाक आनी वायट सांद्यांक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालतां। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो हांव जाणो। देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो हांव जाणो। शालोम।